जुदेव लोकांच्या फेस्तां भितर 3 फेस्तां मुखेल. पयलें पास्कांचें फेस्त. जुदेव लोक इजिप्तांत फारावे रायच्या गुलामपणांत आसलो आनी देवान मोइजेसाक आनी आरोनाक धाडून तांची सुटका केली. त्या उगडासाक जुदेव लोक पास्क परब करताले आनी आजुनूय करतात. दुसरी परब सुकोत. इजिप्तांत हावन येतच बासयल्ल्या गांवांक पावचे पयलीं जायतीं वर्सां जुदेव लोक अरण्यांत तंबांनी जियेताले, टेंट्स. त्या उगडासाक ही सुकोत परब ते करतात. आनी तिसरी परब पेंतेकॉस्त. पेंतेकॉस्त म्हणल्यार 50. ह्या दिसा जुदेव लोक आपल्या शेताबाटांनी जें पीक जालां तें पीक घेवन जेरुजलेमाक वेताले आनी मंदिरांत तें पीक ते देवाक भेटयताले.